तुझे कुटुंब एकटाई जाता, भावात विश्वास मोगून जाता. तुझे कुटुंब एकटाई जाता, भावात विश्वास मोगून जाता. सगळ्या मनशांक काळजांत दवरून, तांची भोवती आपली करून, जेजू वरवीं तुका पोसूं, जेजू वरवीं जिवीत सोडूं. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोगून जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उचरता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. अपुर्बायेच्या भयणी भावांनो, आमचो त्रिएक देव कुटुंबीक देव म्हूण आमी वळखून घेता. तोच आमचें कुटुंब घडोवन हाडटा आनी कुटुंबीक जिवीत जियोवंक दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याक घोटाय आनी आदार दिता. आमच्या त्रिएक देवा सोवें आसा तो मोग, एकचार आनी पवित्रपण आमच्याय कुटुंबांनी आसूंक देव आमच्या कुटुंबीक जिविताचो माज जावंक गरजेचें. ह्याच खातीर ह्या नोवेनाचो विशय कुटुंबांनी आसलोलो मोगाचो ठेवो सोदून काडूंक आमचेशी राव म्हूण आमी जेजूक उलो करता. दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यान आपली जबाबदारी वळखून घेवन आवय बापूय भुरगीं तशेंच घोव बायल कशी कुटुंबांनी आसलोलो मोगाचो तेवो सोदून काडूंक जेजूचो सांगात अणभवूंक उक्तें काळीज मन फावो कर म्हूण ह्या मिसांत मागुया. तशेंच आयज जेन्ना आमी पिडेस्तां खातीर मागता तेन्ना देवान आपले काकलुतीन वेगवेगळे तरेन पिडा आनी कोश सोंसतल्या आमच्या भावा भयणांक पेकोवणी फावो केल्यार पुरो म्हूण मागुया. मोगाळ भाव भयणांनो, कुटुंब सुरू जाता आमच्या फॅमिलीनी आनी ह्याच खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदानांत आमी खेरेत भाशेन आम्हा सोमेस्ताच्या कुटुंबा खातीर मागता. आनी खेरेत भाशेन आयज आमचे केपेचे डिनरी आनी काणकोणचे डिनरींत जे कुटुंब आसात ते फॅमिली हांगासर आयिल्ल्यो आसात. तांचे कुटुंबाचेर किरीत भाशेन तशेंच एक पंगड आयिल्लो आसा कालांगूटसान. जाणट्यांचो पंगड घेवन आयिल्लीं आसात. तांचेरूय बापान आशिर्वाद घालूंक ह्या मेसाच्या बलिदानांत आमी मागतल्यो. जायते पावटी आमच्या जिवितांत कुटुंबांत देवाक पयलो जागो दिवंक आमी चुकल्या. देवाचे कृपेन एक कुटुंब चलोवंक आमी चुकल्या. देवाचें भोगसण हे वेळार मागुया. आनी आमचे खासगी व ल्हान व्हड चुकी हे वेळार देवाक उबारुया आनी भोगसणें मागुया. आनी भोगसण्याच्या मनान सगलीं बरोबर हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक
आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. आनी चोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत खोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत खोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत खोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो करताय ते आत्मीक अखोंड ओदीक आमकां लाभोवच्याक कोतकोतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत खोर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं तो कोरदेव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. दानियेलान म्हणलें, राती दर्शनांत हांव हें पळयतालो. अंतरावेलीं चारूय वारीं व्हडल्या सोमदिराक हालयतालीं. त्या सोमदिरांतलीं 4 व्हडलीं आनी जिन्सां बासाचीं जनावरां भायर सरलीं. पयलें शिवा भाशेन दिसतालें, पूण ताका गिडाचे पाकोटे आसले. हांव पळयतना ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनी वेलें वयर उबारलें आनी मनशा भाशेन 2 पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें कालीज दिलें. उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर हांवें देखलें. तें वाशेला पोरीं एक बूज वयर करून उबें रावलोलें. ताच्या तोंडांत दांतां मोदें 3 बोरी आसल्यो. ताका कोण म्हणटालो, उठ आनी जाय तितलें मांस खा. हाचे उपरांत हांवें नव्यान पळयलें आनी बिबट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें. ताका पाठीर सुकण्याचे 4 पाकोटे आसले, 4 तोकल्योय आसल्यो आनी ताका अधिकार दिल्लो. उपरांत रातच्या दर्शनांनी आनीक एक दिसणें हांवें पळयलें. एक 4थें जनावर हांवें देखलें. तें बेसुरवायेन आनी भिरांकूल आनी एकदम बोलिश्ट. ताका व्हडले लोखंडाचे दांत आसले. सगळे चाबून ते पिठो करतालें आनी उरलोलें तें आपल्या पांयां पोंदाक माडयतालें. आदल्या जनावरां परस तें वेगळें आसलें आनी ताका 10 शिंगां आसलीं. हांव हे शिंगाक पळयतना ताचे मदलें एक धाकटुलें शिंग भायर सरता. तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवंक पयलें ते गांक उमटून काडलीं आनी हे शिंगाक मनशा भाशेन दोळे आसले आनी व्हड बोडाय सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयतना आसतनाच एका जाग्यार शिवासन दवरलीं आनी एक जाणटो एका आसनार बसलो. ताचे न्हेसपा आवरण हिमा पोरीन धवें. ताचे तोकलेचे केस कापसा सारके नितळ. ताचे सिंहासन एका उज्याच्या आकट्या पोरी आनी ताची
चाकां जळट्या उज्या पोरी. ताचे मुखायले एक उज्याची नोद व्हांवताली. ओजाराचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा बोल्ली आनी पुस्तकां उगडलीं. ते शिंगां सांगतालें त्यो बोडायो म्हज्या कानार सादल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनावराक मारलें आनी ताचे कुडके करून ताका उज्यांत उडयलें. हेरां जनावरांची पदवी कान घेतली, पूण थोड्या नेमलोल्या काळाक ताका आनी वेळाक जिवंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तेडून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुंपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला लुगा आदल्याशी आयलो आनी ताका ताजेशी व्हेलो. ताका दिलो अधिकार, मोहिमा आनी रायपण आनी सगळ्या पोरसाचे, राष्ट्रांचे आनी भासाचे लोक ताची सेवा करताले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचे केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे ओळखकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक सगळीं म्हणुया. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्पराक वाखानात. प्रितुमे वयर वाडात ती तुमी सगळीं सर्वेस्पराक वाखानात. जबाब. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणां. उदकाच्या जोरीनो सर्वेस्पराक वाखानात. सोमदिरानो आनी जोरीनो सर्वेस्पराक वाखानात. जबाब. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. दोयरांतल्या मोनजातीनो आनी उदकान जियेतोल्यानो सर्वेस्पराक वाखानात. ओतरावेल्या सुकण्यानो सर्वेस्पराक वाखानात. रानवट आनी गोरवाशी मोनजातीनो सर्वेस्पराक वाखानात. जबाब. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. गोठ रावात आनी तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोनवण लागीं पावल्या. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लोका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली. अंजिराच्या झाडाक आनी हेरां सगळ्या झाडांक पळयात. तांकां कोंबऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमकां कळून येता. तशेंच ह्यो सगळ्यो वस्तू घडलेल्यो तुमी पळयतल्योच. देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हें सगळें घडल्या बगर ही संसद अंतरची ना.
सर्ग आनी प्रितूम सोरतली पूण म्हजी उतरां सोरची नात. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी Wakani truka Krista. भोव मोकाड आनी अपुरबायेच्या भावानो आनीक भयणानो, आयज खेरीत भाशेन आमी देवाच्या उतराच्या आदारान एक भोव म्हत्वाचो विशय आयज आमी नियाळटा. तो म्हटल्यार आमच्या कुटुंबांनी आमी मोग सोदूंक. आमी सेमिनारींत आसल्या बावडीनो कोंकणीक लागून, कोंकणी भाशेक लागून एज्युटेशन चलतालें आनी भोव उंच ताका म्हणटा आमी एट द हायट ऑफ द एज्युटेशन आमच्यो हॉलिडेज आयल्यो मायाच्या म्हयन्याच्यो. आनी आमच्या वडिलांनी आमकां सांगलें, तुमकां हे पावटी घरा वचोंक मेळना, कित्याक भायल्यान सगळेंच वातावरण ताका म्हणटा आमी मारेकार जालां, वायलंट जालां, सो यू वील नॉट बी अलावड टू गो होम. आनी भाव भयणीनो, आमी भोव दुखेस्त जाले हांव, कित्याक तेन्ना आमी ल्हान भुरगे आहले, 8थाक 9थाक. एकूच हॉलिडे आमकां मेळटाली आमच्या आवय बापाय भावा भयणां सांगाता रावंक. आनी आमचे वडिलांनी म्हटलें, तुमकां वचोंक मेळना. आमी लालेले हांगासर पाद्री हाय जायते म्हजे बरोबरचे, तांकां उगडास आसतलो. आमी रेतोरा कडेन लालयोन आमी आमकां सांबाळटा म्हूण सांगून आमी सालिगांवतान बाणावले, हांव बाणावलेचो गांवांत चलोन आमी येयले फामिली बरोबर रावंक जाय म्हूण. एक पोयम आहा इंग्लीश भाशेन, होम स्वीट होम. जोण एकल्याचे कुटुंबांत बावडीनो आमकां रावंक दिसतलें, जर तर आमच्या कुटुंबांनी आमकां मोग मेळ्ळो जाल्यार, आमचीं कुटुंबां बोगसण्यांचेर बांदलीं जाल्यार, आमचीं कुटुंबां देवाच्या उतराचेर आमी चलयलीं जाल्यार. आनी बरे भाशेन आमचो बिश्प साहेब ओंदूचे गोवडीक चिटीन आमकां उगडास कोत्ता की आमचें कुटुंब जावन आहा एक मुळावी शाळा, जंय आमी जल्मता, जंय आमची आकारणी जाता, जंय आमी वाडटा आनी जंय पयलें आमकां देवाचें आसणें आनी देवाचीं मुल्यां भोगूंक मेळटात. आनी ते पासत बावडीनो, ओंदू खेरीत भाशेन सिनड हें उतर तुमी आयकलां आसतलें तुमच्या फिरगोजांनी. आमी सिनडा खातीर मागता. परिशोध जावचो आहा 2023. हें सिनड आमकां खेरीत भाशेन तांतलो एक मुद्दो सांगता की आमी दुसऱ्यांक आयकोन घेवंक जाय. एक्टीव लिसनींग. 3A एकदम गरजेच्यो बावडीनो आमच्यो फामिलीन तर आमकां मोग मेळटलो जाल्यार. फर्स्ट मोगाचें सायन म्हटल्यार एक्टीव लिसनींग, चतुरायेन आयकप. आयज बावडीनो आमकां आयकोपाक टायम ना एकामेकाचो. आमी इतलीं कामांत बुडलोलीं आसता, इतलो आमकां वावर आसता की घोवाक आपले बायले बरोबर बसोन, वो बायलेक आपल्या भुरग्यां बरोबर बसोन, भुरग्यांक आपले आवय बापाय सांगाता रावंक आयज नो टायम. देर इज नो टायम बावडीनो. आनी ते पासत आयज आमी एकामेकाचें आयकोना, एकामेकाचीं फकाणां आमी करिना, एकामेकाचे अनुभवांत वांटो घेवंक आमी सोदिना. जोण एकलो आपल्या मोबायलार आसता, मोबायलाचेर तांचें ध्यान मन आसता. आनी ते पासत बावडीनो आयज आमकां उगडास केला
की आमी पयलीं एकामेकाक आयकूंक जाय, चतुरायेन आयकूंक जाय. आनी आमी केन्ना करूंक पावतल्या जर तर आमी देवाचें उतर पयलें आमच्या काळजान सावन आमी आयकत जाल्यार. आमचो बिशप आपले चिटीन बरे भाशेन म्हणटा, काळजाचे कान उक्ते करून आमी आयकत जाल्यार. सो एक्टीव लिसनींग जातलें जर तर आमी चतुरायेन देवाचें उतर आयकत आनी नियाळीत जाल्यार. म्हणून आमी बावडीनो बागयोंत इनास de लोयोला ताचें परतणें जाल्यार 500 वर्सां आमी समोर उमता, 500 years. इनास de लोयोलान 500 वर्सां आदीं जेन्ना तो बेडार आसलो जोखमी जावन ताणें आपले कान देवाच्या उतराक उगडले. ताका वाज येवंक लागलो म्हूण ताच्या हातान थंय आसलेल्या नर्सींनी सातांचें जिवीत आनी बायबल घातलो. आनी तें बायबल वाचता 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 ताणें आपले पयले कुडीचे कान उगडले आनी मागीर काळजाचे कानान ताणें तें बायबल वाचता तें ताणें आयकलें आनी आपलें जिवीत ताणें बदल्लें. आनी मागीर आमी जाणाव ताणें फ्रांसिस्काचें जिवीत बदल्लें. सो पयलें बावडीनो आमच्या गोराब्यांनी देवाचें उतर तें वाचूंक, तें नियाळूंक, ताचे वयर भासाभास करूंक, समुदायांत वांटो घेवंक आमचे काळजाचे कान उगडपाची गरज आहा. दुसरें एडजस्टमेंट आनी एक्सेप्टींग. दुसरी ए पाप साहेब म्हणटा, नो हजबंड इज परफेक्ट, नो वायफ इज परफेक्ट, नो चिल्ड्रन आर परफेक्ट. तुका परफेक्ट गो, परफेक्ट मॅन, परफेक्ट वुमन मेळची ना काजार जावं. आमकां जोण एकल्याक होडी आहे, विकनसीस आहे, डिफेक्ट आहे. सगल्यांक एक सारके गूण नाय. म्हाका गूण आहे ते घोडे तुका आसचे नाय, घोवाक आहे ते बायलेक आसचे नाय. सो वी हॅव टू एक्सेप्ट. ताचे लागीं तें जायना. वी हॅव टू एक्सेप्ट. आनी ते पासून बावडीनो एक्सेप्ट करतलो जाल्यार एडजस्टमेंट करूंक गरज. आमी एकामेकाक सोजमूंक गरज. एकामेकाचें ताका म्हणटा आमी होडयो आहाय, आमी जाणाव फामिलीन त्यो सोंसून व्हरोंक गरज. आनी हे भाशेन एकामेकाक आमी सॉरी, थँक्यू, एक्सक्यूज मी हीं उतरां भरपूर आमी वापरूंक गरज. हें पाप साहेब काय बरें आपले चिटीन आमकां सांगता. आनी निमणी हे एवेलेबिलिटी एकामेका खातीर आसूंक. आतांच तुमकां हांव सांगतालो की आमकां टायम ना म्हूण. आमकां टायम इतलो आतां किमती जाला की आमकां कितलींशींच कामां आसताय, जायतीं कामां आमकां आसतलीं. बट इफ वी सेट अ प्रायोरिटीज रायट फामिलीन जाल्यार आमच्यो फामिली मागीर बावडीनो मोगाच्यो जातल्यो. आनी ते पासून कितें प्रायोरिटी आयज काल आसूंक जाय पयलें तें म्हटल्यार मागणें. आयज काल आमी व्हडलीं घरां बांदता, व्हडले व्हडले बोंगले आमी बांदल्यात, पूण आमच्यो फामिली धाकटुल्यो जायत गेल्यात. आमचे फामिलींत आतां सुबेज भुरग्यांक आमी जल्माक हाडिना, घोडे कास्तीक पडटा, घोडे म्हारगायेक लागून. वी अंडरस्टँड बावडीनो. बट हाचे वयर आमी चिंतूंक जाय. आमचो लोक क्रिस्ती धर्मान उणें जायता दिसान दीस. मे बी आमी चडूय प्लॅनिंग कोत्ता, चडूय घोडे आमी संवसारी मुल्यांक आमी प्रायोरिटी दिता. सो फर्स्ट प्रायोरिटी जावंक जाय मागणें. आमचे टीव्ही व्हडल्यो जायत गेल्यात आनी आमच्यो ऑलोतरी धाकल्यो जायत गेल्यात. कित्याक घोडे आमकां मागण्यांक वेळ ना, टायम ना, बिजी आमी. सो आयचें देवाचें उतर आमकां सांगता खेरीत भाशेन जोण एकल्यान दुसऱ्यां खातीर आसूंक जाय. म्हाका टायम ना, आमकां सदांच टायम आसचो ना बावडीनो. आनी ते पासत आमी जिवी आसतना आमच्या घरच्यां खातीर आमी आसूंक जाय. आमी मेल्या उपरांत जायतो शो कोत्ता, व्हडले व्हडले फोंड न्हिटयता, व्हडले पिक्चरां घालतले पेपराचेर, मारगेल्यो वस्तू दितले हांव इगोर्जेक. पूण जिवी आसतना आमकां एकामेकाक मेळपाक टायम ना. वी आर नॉट एवेलेबल फॉर दी अदर पर्सन. मागीर शो करून
कसलो फायदो मागीर रडोन मागीर वस्तू घालून फोटो घालून कित्याक फायदो आनी ते पासत बावडीनो बागेवन पावलो आपले चिटीन म्हणटा सगलें सोदतलें एकूच उत्तलो तो म्हणल्यार मोग आनी आमची फामिली तर मोगाची तर भांडारां जायनान आमची भुरगीं पिड्ड्यार जातलीं आमची घोव बायलां मदें फूट पडटली आमचे मदें जायतें वायट येतलें सो आमी भायल्यान मोग सोदचे बदलेक आमी आमची फामिलींतूच मोग सोदया बागेवन फ्रांसीस शावेराक मुखार घालून ह्या मिसान करीत भाशेन आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. आमचें कुटुंब मोगाचें कुटुंब जावंक आमचे काळजाचे कान उगडूंक एकामेकाक मोगान लेखून मानान लेखूंक ह्या वेळार आमी थोडीशी मागणी बापाक उबारुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गौणीक सेवेन कुटुंबान सोवें हुस्को दाखोवंक कुटुंबा सोवें मोगाचे तेवे सोदून काडूंक गरज तो आदार दिल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपणाक कुटुंब आसा आनी हेर कुटुंबाचे ताका दास्ती आसा म्हूण समजून दुसऱ्या कुटुंबा सोवें मोगाचें मत ओळखून घेवंक कुटुंबाक बरेपणा पासत वावरूंक कुरपा देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. कुटुंबान आसलोलो मोगाचो तेवो सोदून काडूंक दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याक जेजूक चिटकोन रावूंक मोगाची जबाबदारी म्हूण समजून बारी वावरूंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. पिडा कोस्ट आनी वेगवेगळे तरेच्या दुकान आसलोल्यांनी जेजूचें आसणें आपल्या जिवितान अणभवूंक भावार्थान आपलें जिवीत आसलोल्या कुर्साक वेंगूंक आनी देवाची कोशी जाल्यार तांकां पेकोवणी फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. डायसिजन कुटुंबा सेवी कल्पीक केंद्रां नवसरणीचे खात्यांतले आनी लोग्नीक जिवितान आडकोड्यो सांपडलेल्या पासत चलतल्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागूंक आनी ह्या केंद्राची जबाबदारी आसलोल्यांनी जेजूक चिटकोन रावूंक आपल्या जिवितान आनी कुटुंबाक करी ती बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकलूत कर. मोगाळ बापा ही थोडीशी मागणी आमी तुका उबारल्यात आनी सांत फ्रांसीस शेवेराच्या मोजतीन आमकां सगल्यांक तुजी कृपा फावो कर म्हूण आमी मागता. तेत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेंगो म्हजी ओपणी करूंक येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेंगो म्हजी ओपणी करूंक येता. भयणीचो राग दोन आसाय हे भेटोवनेक नाबाक तुका हांगाच दवर तुजी दाना पयली शांती करूंक तूं वच. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेंगो
म्हजी ओपणी करूंक येता माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान वेंगो म्हजी ओपणी करूंक येता म्हज्या भाव भयणांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान चोरपयता देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सुविचार देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फरमायल्ल्या ती पवित्र देण्यान मानवल्या मोवाळेन मानून घे. तांचे वरवीं आमची तुज्या दयाळ काळजान मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेन बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर काल्यान चोरताय जेव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी तुजें मरण संबरमतांव. जिव्या भावार्थान तुजें पुनर्जिवंतपण परगोडटांव. तीर बरवशान तुज्या मोहिमेवत येण्याक ओतरेकतांव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povid, dolbaranzo sorves por tu. Sorganizo sarbolia, tu shaz voi pova, un solki tu casoi soi, sorves por acenavi, Ieta takazoi, un solki tu kazoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक फेचे आदीं ताणें एवडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोठुया. Somia Jesu ami ohundo kata ani ekasitle pieta ditle paki tu voi bovan Jesu ami tuche moron porgota. बापा, जेवच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेवची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमचो भाग्यवन बाप फिलिप नेरी आमचो गवडी बाप आनी सगल्या योद्दिकी वर्गा बरोबर तिका पृथ्वी मोगान वाडय. पुनर्जोवनपणाचो बोरवांचो दुर्मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ही वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या समेस्तांची आनी अदीक करून केपें आनी काणकोण वाराड्यांतल्या भाव भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोरपोदेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून कुटुंबीक मोग वाडूंक देवान जेजून शिकयल्ले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां थायणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन चोर पातकांतली सुटय आनी चोर वाखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सो मेदेव क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात तेमी सोगली सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितरेचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका चुचरानच म्हाका भलायकी मेळटली. कॅथोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुम्यांव घेवंक आपल्या जाग्यार उबी रावची आनी कुम्यांव शेवल्या उपरांत तुमी बसची. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may remain standing in their places to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. वे कैथोलिक जिन्होंने कलीसिया में बपतिस्मा संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए अपनी जगह पे खड़े रहे.
तुका आमची गोरोस जेजू सोडवणारा तकलेक सोशे सांदे तोशे आमी तुका तुका आमची गोरोस जेजू सोडवणारा तकलेक सोशे सांदे तोशे आमी तुका नेनार मनशाक शिकोवन मुखेलोल्यांक शेवोवन तानेलोल्यांक पिवोवन पिडेवंतांक इलास गोरचेवंतांक आदार दुखेसाल्यांक बुसोन उदार खर्चान पावोंक तुका आमची गोरोस तुका आमची गोरोस जेजू सोडवणारा तकलेक सोशे सांदे तोशे आमी तुका तुका आमची गोरोस जेजू सोडवणारा तकलेक सोशे सांदे तोशे आमी तुका खर्चान तूं स्वार्थांकून मेळान सफाय घालूंक वाटचूक लोल्यांक सोडून आरतीन परतून हाडूंक तुजी दया मोया आनी बापाचो मोग सगल्यांक चाकून दिवूंक तुका आमची गोरोस तुका आमची गोरोस जेजू सोडवणारा तकलेक सोशे सांदे तोशे आमी तुका तुका आमची गोरोस जेजू सोडवणारा तकलेक सोशे सांदे तोशे आमी तुका. आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणान जेजूक दिनवासुया. प्रार्थुया सगलीं आमी उबी रावया. सोर पदवेदारा बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें. तुज्या मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणाच्या एकवटांतली वेगळी स्वरूप कधीच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. मिसाची भेट समोर उमलोल्या पाद्री न्यूटन फेर्नांडीस आनीक तशेंच प्रवचन केल्ल्या फादर केवन रॉड्रिगीस हांकां आमच्या काळजांतावन दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवासता. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हांचोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. कुटुंबांत मोग वाडूंक देवाच्या मोगान वाडूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
बाग्यून फ्रांशीक शावेराच्या नोवेनाचे मागणे आमी सांगातान करुया. बाग्युवन फ्रांशीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझें काळीज सोगलेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पुरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्यां खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. ओगेपणान आमची मागणी उबारुया. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागतांव आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखाणटांव. आमेन. San Francisco Xaviera, tuji guru goya shara, tu Jesu cha soinika, soda soi divot kor maka. San Francisco Xaviera, tuji guru goya shara, tu Jesu cha soinika, soda soi divot kor maka. Tu Jesu cha soinika, soda soi divor kor maka. भायर सरतना लूट करची न्हय आनी शिस्त सांबाळची. आयज बाग्युवन फ्रांशीक शावेराच्या नोवेनाचो तिसरो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ सकाळीं 5, 6:30, 8, 9:30, 11 आनी 9:30.